पावसात जायते दुयेस पातळटा। थंडी, खोकली, जोर हे तर सामान्य आसा, पण हाली सगळीकडे डेंगूचो दुयेस पातळ्ळा आणि तातूंत वाढ जायत आसा। फुडाराक अशे डेंगू दुयेंती वाढत जाल्यार ताचे त्रास जावं येता। नमस्कार, हांव प्राची गांवकर। भांगरभूंयचे विशेष कार्यावळीत तुमकां येवकार। गोंयांत डेंगूचे दुयेंती वाढत आसा। जुलयात डेंगूचे 81 दुयेंती सापडिल्ले। अंदू 1 जानेवारी ते 31 जुलै ह्या 7 महिन्यांच्या काळात डेंगूच्या 257 दुयेंतींची नोंद झाल्या। पुरू ह्या काळात 110 दुयेंती सापडिल्ले। अंदू गोंयांत पोरूचे तुळेन दुपेटी परस अधिक दुयेंती सापडल्यात अशें मुखार आयला। संसर्गजन्य दुयेंसांची तज्ञ डॉक्टर कल्पना महात्मे हांणी दिल्ले आंकडेवारी प्रमाण जूनात गोंयांत 60 डेंगूचे दुयेंती सापडिल्ले, पूण जुलयात हो आंकडो 81 चेर पावलो। साळगांवां 81, म्हापसा आनी सांखळे दरेकी 8, शिवोले आनी काणकोणा दरेकी 6, कांदोळे 5, कोलवाळे 4, मडगांवां 3, हळदोण्या, दिचोले, वाळपय, पर्या, कासरवाणे, मया, कुट्टरी, बाळी आनी केप्यां दरेकी 2, पेडण्यां, चिंबल, वास्को आनी फोंड्या दरेकी 1 दुयेंतीची नोंद जाल्या। डेंगू हो जळारापासून जावपी दुयेंस। घरात जळारां येवची न्हय म्हणून जनेलांक जाळी लावची, तशेंच घराच्या लागसारचो वाठार निवळ दवरचो। घराच्या लागसार उदक साठूंक दिवचें न्हय। घरातल्या आयदनांतलें उदक वेळावेळार बदलचें। पोरसांतलीं लातां, कट्ट्यो, सोण्णांनी उदक साठूंक दिवचें न्हय। लागसारच्या वाठारात डेंगूची साथ असल्यार चड जतनाय घेवची। खिणाखिणाक ताज्यो घडणुक्यो आनी दरेक खबर मेळयात एका क्लिकाचेर। भांगरभूंयचो फेसबुक, इंस्टाग्राम आनी ट्विटर फॉलो करपाक विसरूं नाका। ताज्यो खबरो वाचपा खातीर भेट दियात भांगरभूंय वेबसायटीक www.bhangarбhuy.com। तशेंच आमच्या यूट्यूब चॅनलाक सबस्क्रायब करात आनी पळयत रावात भांगरभूंय।